आयचे सत्कार मूर्ती म्हणजे मित्र बाब राजेंद्र आर्लेकर ताका 60 वर्सां पर्यंत आयज आपयताले. म्हणजे 60 वर्सां 23 एप्रिलाक जाली आणि त्या दिसांनी इलेक्शनाचो सगळो भार आशिल्लो. त्यामुळे आमी 30 मेक हो एक सत्कार करूया जो थोडोसो आनंद उत्सव जातलो अशें आमी मनान धरलेले. कारण गोंयचे राज्याचो घटक राज्य जाल्यार 27 वर्सां बाबा राजेंद्र आर्लेकरांचो 60व्या वाडदिवसाच्या निमतान आनी आमकां खात्री आशिल्ली दोनूय आमचे खासदार निवडून येतले आनी बाब श्रीपाद गृहमंत्री आसतले. साखर म्होंव आनी कितें गोड आसा जाल्यार ते केशर इतल्यो सगळ्यो गजाली एका वेळार ताज्या वाडदिसा निमतान आयल्या. म्हाका दिसता 60व्या वाडदिसाचो कार्यक्रम करपूय मातसो लकी आसता. श्रीपाद भाऊचो चेडो आमच्या कडेन चुकून म्हणल्यार ट्युरिजम मिनिस्टर जातलो. आयज परत जालो. तशेंच लक राजेंद्राकूय मेळू अशें हांव देवा कडेन मागता. हांव आशिर्वाद कारण जरी तशें समवयस्क असले तरी एक 1.5 वर्स ताचे पेक्षा ल्हान असल्यामुळे आशिर्वाद हो जाणट्यान दिवपाचो आसता. आमचो संस्कार हो आशिर्वाद दिवपाक म्हाका योग्य हें करना पण ताचें अभिनंदन करता. शुभेच्छा तांकां भरपूर मन म्हज्या जवळ फाटीं गेलें 89 गेले जेन्ना राजेंद्र आर्लेकर लक्ष्मीकांत पार्सेकर काही चुको जाल्यो. नवीन पिढये कडेन चुको जावप स्वाभावीक आसा. तांकां सगळे गोंयचे भारतीय जनता पक्षाचे पुराणे सगळे खबर ना. बीजेपीचे खऱ्या अर्थान पक्षाचे काम नेटान सुरवात करपाक हे 3 जाण पयलीं आशिल्ले. ते म्हाका दिसता लक्ष्मीकांत पार्सेकर, राजेंद्र आर्लेकर आनी श्रीपाद नायक. हे 3 जाण हांच्यांनी बीजेपीचे सुरवातीचे काम करता आसतना तसो राजेन सुदैवी कारण घरान काम करपाक तर विरोध नाशिल्लो. श्रीपादाकूय नाशिल्लो. लक्ष्मीकांतान तो फेस केलो. हांव स्वता ताका साक्षीदार आसा आनी तातूंत भितर हांवूय भितर इनवॉल्व जालो. राजकारणान जावंक नासलो. मित्र म्हणून ताका कितें तरी व्हरून दिवपाक मांद्र्या गेल्लो, हरमला गेल्लो. वाटेर कोणे रातची म्हणजे येता थंय गाडी हाडली. त्या बरोबर आमची मातशी तकलेक राग रोखडो लागलो म्हणून त्या इलेक्शनाक हांव थंय ठाण मारून बसलो. अनेक लोकांचे अपप्रचार आंगार घेतले. हल्लो सुद्धा आंगार घेतलो. हांवें इतल्याकूच सांगता की ह्या सगळ्या म्हणजे हेटाळणी करप थोडीशी अशी फाफडून उडोवप ही प्रवृत्ती फेस करणाऱ्या आयज बीजेपीचे अनेक कार्यकर्ते आसा आणि बीजेपीचो कार्यकर्तो म्हणणारे ताका गांवान मान आसा. पण जेन्ना सुरवात केली राजेंद्रान किंवा तांचे बरोबर श्रीपाद भाऊ त्या वेळार भारतीय जनता पक्ष आमी भाजीपालो खायना म्हणून म्हाका सांगताले. हांव पयल्याच खेपाक गेलो वाळपय इलेक्शनाक. मागीर 92 91 म्हाकाय निवडणूक लढय म्हणले वाळपय गेलो. म्हाज्या वांगडा आशिल्लो एक कार्यकर्तो जो गाडी चलयतालो कार्यकर्तो तो लिंगायत. एकाच्या घरान आमी जेवपाक बसले. ताणें हाडले ताट दवरले म्हज्या कडेन आनी सगळे कोबीची भाजी कांदो सुद्दां टमाटां आनी कितें कसली भाजी सगळ्यो भाजी हाडून दवरूंक लागलो. हांव असो सायडीक पळयलो तो म्हजो जो पळय ड्रायव्हर म्हणजे कार्यकर्तो तो बसलो. ताज्या पानार हो कितें तरी कुडके उडयता. हळू चौकशी केली जाल्यार ते कितें ते म्हणूंक लागले हे ते तुका घालतना म्हणलें मटन चिकन. तो लिंगायत तो शिवराक. हांवें म्हजे ताट काडले ताकाय ताज्या म्हणजे समजूत कितें भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणजे तो प्युअर बोट आसता. तो नुस्तें खावतना नॉन व्हेज खावतना ही समजूत आशिल्ली त्या काळार. अशा काळान आमी ज्यांच्यांनी कामां केली तातूंत सगळ्यांत फुडें आशिल्ल्या पैकी राजेंद्र आर्लेकर. हांव मागीर 4 वर्सां नंतर म्हाका पक्षान त्या वेळार मातशें वातावरण बरें आशिल्लें. म्हाका पण याद जाता अजुनूय 1992 निवडणुकीक एके वटेन निवडणुकी म्हणजे आप पार्टी आहा पळय ताचे पेक्षा
चड कश्ट आमी केल्ल्या, शुन्यांच्यान विश्व निर्माण केल्ल्या, स्वताक सांगपाक हे दिसना. एक एकदां हांव वेवसाया खातीर धंद्या खातीर विमानान वतालो मुंबय, आयलो की हांगा आंदोलन आसतालें, 5 बोर्ड कामी रस्त्यार बसतालीं, लज दिसताली. खरेंच सांगता, बसताले निर्धारान कित्याक बसताले, संघान शिकयल्ली एखादी गजाल मनान विश्वास धरलो की ती करूंक जाय म्हणून ते रस्त्यार बसताले आमी. पण रस्त्यार बसता आसतना खंय तरी मनान बेटी कोण अशें चोरी केल्ल्या भशेन थोडीशी फिलींग येताली. एक 5 जाणूच आसताले, 100 असल्या व्हडलो प्रॉब्लेम नाशिल्लो, 1000 असल्या प्रॉब्लेम नासता, 5 आसताले, 7 आसताले. आनी म्हाका एकट्यान विचारला, तुमी पोराडे मरे, तुमी कितें राज्य करतले? मुख्यमंत्री जायना फुडें सगळ्यान पयलो फोन हांवें ताका केल्लो आनी ताका इतलें सांगलें की आमी पोराड्यांनी आयज राज्य ताब्यांत घेतलें. म्हणजे पोराडे आशिल्ले आमी आयज 60चे म्हातारे न्हय, जाणटे जावपाक लागले, केस पिकपाक लागले. आनी फाटीं वळून पळयता आसतना म्हाका दिसता फक्त समाधान आसा आनी केल्ले कश्टाकडे एक अभिमान, आंग छाती भरतली अशी स्थिती आसा. आनी अशा ह्या स्थितीन आशिल्ले जे अवघे कार्यकर्ते आहा तातूंत एक राजेंद्र भाव म्हणचो म्हणजे अग्रगण्य आसा. आयज म्हाका आनंद जाता, हांव ताचें कौतुक करता आसतना सभापती आमी योग्य निवडलो. 2 गोश्टी आनी ह्यो करच्यो पडटा, रुथलेसली करच्यो पडटा. एक शिस्त हाडपाचो प्रचंड प्रयत्न आनी म्हाका दिसता जवळपास यशस्वी जाला. तो विजय सरदेसाय आसतानाय सभागृहाक शिस्त हाडची पडटा. सभागृह म्हणजे हे न्हय तें नवटंगी करपाचो जागो न्हय तो. सभागृहान जेन्ना आमी उलयता तेन्ना सभागृहाचे रूल आसता की वॉट एवर यू टॉक, यू आर टॉकिंग विथ युअर पर्सनल इन्फॉर्मेशन. पेपरार आयला म्हणून सभागृहान म्हणपाक येना. पण आयज काल काही जाणांक टीव्हीर दिसता म्हणना फुडें पेपरार आयला म्हणपाचें पार्लमेंटान सुद्दां जाता गजाल. पण गोंयच्या विधानसभेन गेल्या सुरवातीक जी थोडीशी शिस्त आशिल्ली ती शिस्त परत हाडपाचें श्रेय जर म्हाका कोणें विचारलें जाल्यार हांव तें बाब राजे रांदेकाराक. दुसरी तितलीच अभिमानाची गजाल हांव सांगूंक सोदतां, ताणें सभागृहाचें कामकाज हळूहळू करून मातृभाशेन करपाक सुरवात केली. आग्रह करून चुको जातल्यो, आमचे कडेन चुको जातल्यो, आमी कितें हें न्हय, देव न्हय. एक एकदां प्रचंड अडचण निर्माण जाता थंय. तो मराठीन किंवा कोंकणीन बरयल्ले जाग्यार इंग्लिशीन हाडून दिता आनी मागीर हातान इंग्लीश वाचता कोंकणी आमी, किंवा एक एकदां वन्स इन अ वायल मराठी जाता. म्हणजे मराठी सुद्दां तितलीच आमकां आवडीची भाशा, पण स्वताची भाशा कोंकणी आहा. त्यामुळे कोंकणीन उलयलो जाल्यार ते पयल्या खेपार रेकॉर्ड जावपाक लागले. पूर्ण कामकाज कोंकणीन जाल्लें आसा आनी म्हजी एक विनंती आहा की ताणें ठरोवन एखादो दीस आमी पूर्ण दीस कोंकणीनूच उलोवपाचो प्रयत्न करूया. एकूय शब्द दुसऱ्या भाशेन येवपाची आवश्यकता. हे एक श्रेय मातृभाशेक परत एक आमच्या स्वताच्या पार्लमेंटान परत एक किंमत दिवपाची जी पळय एक मानसिकता ती ताणें निर्माण केली. आनी म्हणून ह्या दोनूय गजाली खातीर हांव कौतुक करता. म्हाका एक खात्री आसा की जेन्ना केन्ना ते ह्या पदा वयल्यान रिटायर जातले, हांवें जेन्ना केन्ना ते अशेंच अनेक वर्सां काम करीत रावतले हाची म्हाका खात्री आहा. पण ज्या वेळार जातले पळय त्या वेळार इतिहासान एक नांव जर चकचकीत सभापतीचे योग्य प्रकारे सभागृह आनी सभागृहाच्या एकूण रेस्पेदा कडेन पळोवना सभापती म्हणून कोण नांव येतलें जाल्यार ते डेफिनेटली राजे नार्लेकार पयले म्हणटा. 20 वर्सांचो आतां एसेंब्लीचो अनुभव पळोवनूच हांवें सांगता की सभागृहाचें पावित्र्य सभागृहान अशा प्रकारे हाज्या पयलींच्या खंयच्याच सभापतीक दवरपाक येवं. हांव खूब वेळ गेला, मैत्री बरोबर थोडे इमोशन्स बरोबर थोडोसो जाणीव की आतां 60 जावपाक लागलो. फुडल्या हातून लायनीन हांव मेजपाक लागलो. आतां फुडल्या वर्सा 2 वर्सां तर कितले जातले 60 तर चौक जाण म्हाका फुडल्याच लायनीन मेळ्ळे. चौक जाण
फाटल्या लायनीन थोडे यंग आसा काळे ओरिजिनल पण वय कमी आसा पण फुडल्या लायनीन जितले नवे पिकलेले केस असले तरी सुद्धा अत्यंत जिगर घेऊन एक आयुष्यान केन्ना न पळयल्लो क्षण म्हणजे 26 मेक फक्त 2 दुखां हांवें दोळ्यांच्यान काडली. ल्हानपणान शाखेक वतालो केन्नाच अपेक्षा करूंक नासली की ह्या मातृभुमीचेर खंय तरी सत्ता अशा लोकांची जातली जांकां ह्या देशाची काळजा पासून माया आसा. मेक हरशीं हांव वर्सो समारंभाक बी खूब वचपी मनीस न्हय पण 26 मेक पूर्ण 2.5 वरां समारंभ एकाच जाग्यार खुर्चेर हातपाय हालयतालो हांव हेवटेन तेवटेन पण थंय बसून हांवें तो समारंभ त्या दिसा पळयलो आनी म्हाका दिसता तीच एक पॉझिटिव्ह जी वायब जाल्या पॉझिटिव्ह जे वायुमंडल जाला ते आयच्या कार्यक्रमान तशेंच फुडें वतले आनी राजेंद्रा कडच्यान गोंयच्या एकूण सामाजीक हाजेर आनी राजकीय हाजेर भरपूर येणाऱ्या काळान कॉन्ट्रिब्युशन जातलें ताजे भितर सहकार्य आनी ताजे भितर भाग आसतलो हाची म्हाका खात्री आहा. हांव ताजे बरोबर सगळ्यांच्या वतीन सगळ्या गोंयकारांच्या वतीन ताजें अभिनंदन करता आनी अनेक वर्सां आयुष्य जगता आसतना अत्यंत आरोग्या बरोबर बऱ्या आरोग्यान ते जग मेळचें अशी देवा कडेन प्रार्थना करता.